हे एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. ह्यो आमचो थर्ड व्लॉग. आणि हांव सकाळी फुडें उठलें आनी पप्पान म्हाका बशी कडेन पावयलें. बशीन बसलें आनी म्हापसा पावना फुडें भरपूर पावस पडलो. म्हाका दिसना तुमकां आतां व्हिडियोन दिसतलो कसो, बट ट्रस्ट मी भरपूर पावस पडलेलो. इतले दिसा हांगा गोंयान पावस नासलेलो, तो आतां पडपाक स्टार्ट जाला निकतो. सो आयज म्हाजी मेडिसीन वॉर्डान पोस्टींग आसलेली. सो आमी GMCन पावली आनी मातशें काम बीन केलें आनी मातसो एक 5 मिनटाचो ब्रेक घेवपाक म्हणून बसलेली. आनी त्या वॉर्डानसून ते बॅल्कनीनसून इतलो बरो व्यू येतालो. सो मातशें चिंतलें एक तुमकांय दाखोवचो कसो. पावस तेन्नाच निकतो मातसो थांबलेलो. सो या आमी मातशी 5 मिनटां बसोन बीन परत वॉर्डान गेली. वॉर्डान कितें कामां आसलेली ती केली बीन आनी त्या म्हणसर आमचो लंच ब्रेक जाल्लेलो. सो लंच आयज हांवें टिफीन हाडूंक नासलेलें, सो तेका लागून आमी कॅन्टिनान गेली आनी बिरयानी खावया म्हटलें, खूब दिसांनी कशी. सो तेका लागून बिरयानी खाल्ली बीन आनी मागीर आमी अटेंडन्स बीन आमची दिलें आनी परत आमच्या कॉलेजीच्या बसीन बसली घरा वचपाक म्हणून. खरें सांगचें म्हटल्यार म्हाका पावसाचो सिजन लायक जस्ट बिकॉज ऑफ हे व्यूज गावता बरे पळोवपाक. आनी मेन थींग म्हटल्यार नुस्त्याक लागून पावसाच्या सिजनान नुस्तें बरें मेळटा आनी भरपूर मेळटा. बसीनसून देंवलें आनी हे डॉगी म्हाजे कडेन अशी शेपटी हालयत हालयत येवपाक लागले. थंगच्यान बाबू येयलो आनी हांव गाडयेर बसोन आमी घरा कडेन वचपाक लागली. आनी तुमकां ह्यो आतां परत एकदां शिवोलचो बांदावयलो व्यू दाखयता. अगेन खूब बरो व्यू पळोवपाक मेळूं शकता. मागीर घरा येवन बीन हांवें क्विकली न्हालें बीन आनी चेंज बीन करून मातशें बरोवपाक बसलें, बिकॉज म्हाका असायनमेंट सबमीट करपाक जाय आसलो कसोय करून. बरोवन बसोन बीन मातसो टायम जालेकूच मम्मान शेवयो केल्ल्यो खावपाक. सो त्यो शेवयो बीन हांवें खाल्ल्यो आनी हांव परत एकदां बरोवपाक बसलें, बिकॉज ह्या कसोय करून म्हाका दिवपाक जायच आसलेलो असायनमेंट तो. बरयता जेवणाचो टायम केन्ना जाल्लेलो कांयच कळोंक ना म्हाका. पप्पा मागीर म्हाका आफोवपाक येयलो जेवपाक. बेगिना जेवन बीन घेतलें आनी परत बरोवपाक बसलें. की तुमकां आतां एक गजाल सांगता. आमकां सॅटर्डे GMCन विजीटा आशिल्लें आनी आमची थोडीं भुरगीं त्या वॉर्डान भितन गेल्लेली जस्ट ऑब्जर्व करपाक आनी आमी बाकीची भायर बसलेली. आनी न्हू मदींच लायट्स जी आसा ती फ्लिकर जावपाक लागली आनी आमी सगळीं जाणां अशी बेश्टी चाळोवपाक लागली एकामेकाक की हा बाबा पॅरानॉर्मल एक्टिविटीज जाता, आदनेर बीन जाता काय अशें बीन म्हणून चाळोवपाक लागली. फकाणां करता करता त्या वॉर्डांतली आनी भायली सगळी लायटूच गेली. मातशें वक्तान पळयत जाल्यार ज्या त्या वॉर्डांतली ती भुरगीं बीन आसा आनी तेंचे पेरंट्स रिलेटिव्स आहा तांकां सगळ्यांक बेगिना भायर घातले तेंच्यांनी. आनी आमची जी भुरगीं गेल्लेली ती येयना फुडें ती म्हणपा लागली की थंय शॉर्ट सर्कीट जाल्लेलो म्हणून आनी थंय स्पार्क जाला, तेका लागून तांकां सगळ्यांक भायर दवरले घातले म्हणून. एंड देन वी वर लायक जहाँ जाते हैं वहाँ कांड हो जाता है. ऑलरेडी म्हाका सॉलीड जेवण येता, ऑलरेडी भरपूर जेवण येता म्हाका. आनी प्लस म्हाजे पांय आसले टायर्ड फूल टायर्ड म्हणून. सो या आतां पळोवया मातशें बरोवपाक बसता हांव, अपडेट करता. सो या म्हाका भरपूर म्हटल्यार भरपूर झेम येताली, बट फायनली हांवें म्हाजो असायनमेंट कंप्लीट केलो आनी आतां वचोन हांव डायरेक्ट न्हिदोवन दितलें. थँक्यू फॉर वॉचिंग. सी यू इन द नेक्स्ट चॅप्टर. बाय.